मोपा विमानतळ सुरू झालं तरी दाबोळी विमानतळ बंद जावचो ना अशें आश्वासन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान दिलां। मोपा विमानतळ आंतरराष्ट्रीय विमाना खातीर उक्तो दवरतले जाल्यार दाबोळी विमानतळार देशी विमान सेवा चालूच उरतली अशी घोषणाय मुख्यमंत्र्यान केल्या। खंयचे विमान खंयच्या विमानतळार देंवतले ते थारावपा खातीर मोपाचे जीएमआर प्रशासन आनी दाबोळी विमानतळ प्राधिकरण हांची संयुक्त बसका घेवन दोनूय विमानतळांचे वेळापत्रक बेगीन जाहीर करतले अशें मुख्यमंत्र्यान सांगलें। वास्को वाठारात जाल्ले एमपीटीच्या कार्यावळीत उलयतना मुख्यमंत्र्यान हे विशीं स्पश्टीकरण दिलें। बऱ्याच जणांक की आमच्या वास्को एअरपोर्टाची चिंता आसा, पण हांव ह्या सुवातेचेर सांगपाक सोदता की वास्को एअरपोर्ट मोपा एअरपोर्ट चालू जालो सुद्धा जाल्यार वास्को एअरपोर्ट बंद जावपाचो ना। दाबोली एअरपोर्ट कदापि आमी बंद करूंक दिवपाचे ना। ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर भाविन गुदून कंटिन्युअसली हाजेर चौकशी करीत आसा। फुडल्या आठवड्यात आमी दोनूय एअरपोर्टाचेर प्लॅनिंग कशा पद्दतीत म्हणजे डिव्हिजन ऑफ द प्लॅन्स करपाक शकतले। इंटरनॅशनल फ्लायट्स तर सगळ्यो थंय गेले आसात, जाल्यार नॅशनल फ्लायट्स हांगासर कश्यो लँड जातल्यो हाजोय विचार सरकारान केला। त्या खातीर मार्मागुआ ज्या तालुक्यात अवघ्या 4 किलोमिटराचेर डिस्टन्साचेर पोर्ट आसा, ज्या एअरपोर्ट आसा आणि ही पुराय गतिशक्ती प्लॅनाच्या अंतर्गत म्हाका दिसता जेका वन ऑफ द बेस्ट कनेक्टिविटी फॉर द रेल पोर्ट आणि एअरपोर्ट जर सगळ्यात बरी खंय आसा जाल्यार ती आमच्या मार्मागुआ तालुक्यात आसा। हो मोठो आमकां अभिमान आसा।